आमच्यात पोचणारा नीती धारा आमच्या बुडून सुधारा बलिदान मानून घेते धारा उद्धार तुझे ऐकू कामी आल्या चिनीताचे पाहतो कामी सल्या प्रेरित जाऊ तुझे भाव शिक्षागत निघली साव मागता तुझे वेसा प्रेरित जाऊ तुझे भाव शिक्षागत निघली साव मागता तुझे वेसा सर्वेस पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा हक्कदारा आमच्या दोघांत पोचणारा नीतीदारा आमच्या बुडवून सुधारा बलिदान मानून घेते धारा. मगच्या भावानो आणि बहिणीनो, आज हांगासरी तुमी नव्यान आयल्यात पण भक्तीपणान तुमचे इरादे घेवन ह्या पुंतळात तुमी हांगासर आयल्यात. तुमची ते सवा, तुमची गरजो, तुमची सर्व सांजुदा मुखांत जेजूक समर्पूंक तुमी आयल्यात आसतना सर्वेस्पर देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी, तुमकां आपल्या देण्यानी नेटोवन दी. माध्यम मुखांतरी हे नव्यानाचे मीस भेटयतले हर एकल्या भक्तिकांक सर्वेस्पर देव आपल्या बेसवांनी भरून दी, आशिर्वाद नेटोवन दी म्हणून आमी मागता. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणीचो उडास करता. तुमचे खातीर विशेष करून ह्या संदर्भात आमी मागता. विविध कश्टान वळख जाल्ल्या आनी व्हडा भक्तीपणान हे नवन करतल्या हर एकल्या भक्तिकां खातीर विशेष करून मागता. सर्वेस्पर देव स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालून दी. सगळीं तुमची हृदय ते सवा तो जारी करून दी म्हण आमचे मागणे तुमचे खातीर जावन आसा. अर्गांनी ते सवा पासत मीस भेटयता फबी आनी जेस्से मेंडोन्सा दोगा खातार. अर्गा मिस्तिता एलेन डिसोज आनी कुटाम मिरा रोड मुंबई. अर्गांनी ते सवा पासत मीस भेटयता नैझल मचादो शिरवा. ते सवा खातीर मीस भेटयता सिंथिया डिसोजा उर्वा. अर्गा मिस्तिता जॉय शांती फातिमा डिसिल्वा साऊथ आफ्रिका. तांच्या सर्व त्या बसत मागे आंबा समिस्तां बसत मागे जे कोणा मागतान बसिला तो सोडास कडून तांच्या बसत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आमी उबारलेली मागणी जायती निर्फळ जातात आनी थोडी मागणी आयकतात आनी आमकां मागलेलें फावो जाता. कित्याक निर्फळ जातात हें आमी चिंतून घेवंक जाय, समजून घेवंक जाय. सुमी म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, पृथ्वीर पडलेलो पावस कशें निर्फळ जायना, तुमी भेटयलेली मागणी निर्फळ जायनात. खंडीत आसलेल्या बरवशान जर आमी आमची मागणी उबारता तर खंडीत मागलेलें फावो जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. ह्या उतराकाल आमचें जिवीत समर्पूंक स्वामी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फवत परी वांटो घेवचे खातीर आमची भातकां वळखून घेवया. नितळ काळ सामानान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. मोगळा जेजू तुजें उतर जावन आसा जिवीत दितलें एक वर्तें भंडार. हें उतर आयकूंक आमी पाटी केल्लें आसा. ह्या उतराकाल जिवंक आमी सुकन पडलेले आसा. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चात्तापोन बक्षणे मागोवन म्हणटा सोम्या, व्हड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळट दाखय. व्हड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळट दाखय. मोगळा जेजू, आमची मागणी जावंक जाय काळजांतान उमाळची जर पत्नीन बरोवशान आमची मागणी आमी तुजे मुखार उबारता ती तूं आयकताय.
पूण आमची मागणी ओटांची स्तुती जाल्ली आसा. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चात्तापून बक्षणे मगोन म्हणटा हांव. उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकुळत दाखय. उडदयेन सर्वेस्परा आमची तुजी काकुळत दाखय. मोगळा सुम्या, भुमीचेर पडलेलो पावस निर्फळ जायना. तुजें उतर आमच्या कानान पडटा, आमच्या तोंडांत आसता, आमच्या जिविताचेर पडटा. पण हें उतर जायते पडी निर्फळ जाल्लें आसा. कित्याक कडपी सुवातेर पडलेल्या बिया परी हें उतर जर तर आमचें थंय पडलें तें फळ दिवंक शकना. देखून म्हज्या मोगाच्या सुम्या, आमी दारूण जाल्ल्या खातीर पश्चात्ताप पावता हांव बक्षणे मगोन म्हणटा हांव. उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकुळत दाखय. उडदयेन सर्वेस्परा आमची तुजी काकुळत दाखय. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. एकडी बरो आमच्या गरजां खातीर ते सांग खातीर आमी मागया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा धर्मदोजूता देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां बोवो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक बवर्तान मानून घेवन तुका वळखूंक फोव कर. आनी शक्य प्रथमेचे तुजे पवित्र सभा वाडत वचूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी वंप्याक बीं दिवंक आनी जेवतेल्याक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तातूंत किर्लोवंक लायतात आनी हें सगळें केल्ल्या शिवाय फाटीं वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना. बगार म्हजी कुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर हें. देवाचें वदोपकार. नीती वोतां तांच्या कश्टान वारांतली सर्वेस्पर निवारता. नीती वोतां तांच्या कश्टान वारांतली सर्वेस्पर निवारता. मोची सवे म्हणो सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळयान आमी सकळ ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सूर म्हज्या कश्टान वारांतले म्हाका ताणें निवारलें. नीतिवंतां तांच्या कश्टान वारांतली सर्वेस्पर निवारता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोष भरीत जाता. तांची मुखां मळां लजेन दीस बाल
कष्टतल्यान मोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पुरान ताका जाप दिली आनी सगळ्यान वरां कांतांतलो ताका कष्टान वारांतली सर्वेस माता नीती भोवता तांच्या कष्टान वारांतली सर्वेस माता बरव्या पुरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पुरीत राया उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना बघा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बुरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बुरीत राया सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं भगवंत मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळ जेजू आपल्या शिसांक सांग लागलो तुम्ही मागतना अनुभवत्या बरी जायते बडबड नाकात इतिश्ट म्हणून मागणी केली जाल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुम्ही तांचे बरी करी नाकात कित्याक आपणा लागीं मागच्या दिस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गीं तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुजें राज्य येवं तुजी खुशी जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचे सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमचीं पातकां बक्षी आमकां ताळ्ळेंत व्हरी नाका आनी कोट्यान तावन आमकां राख जर आमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बाप तुमचे गुन्यांव बक्षितलो पण हेरांक तुमी बक्षिनांत जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना देवाचें उतर हे वाकानी तुका क्रिस्ता क्रिस्त तुई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तशेंच भक्तिकानो दोन संगती आयच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटात एक देवाचें उतर म्हणजे थंय कित्याक तें क्रियात्मक आनी खरें जायना हेब्रेव घरांक बरयल्या पत्रांत हेब्रेव घरांक बरयल्या पत्रांत बरयणार म्हणटा हेब्रेव घरांक बरयल्या पत्राचो बरयणार देवाचें उतर तें क्रियात्मक देवाचें उतर तें जिवें कळ्ळें गे देवाचें उतर तें जिवें आनी क्रियात्मक तें मेल्लें न्ही देवाचें उतर तें जिवें आनी क्रियात्मक दोन दारींच्या तलवारी परी तें सवर्ण बेंटा पूण हें देवाचें उतर कितल्या मापान आमचें तें जिवें उरलां हें देवाचें उतर कितल्या मापान आमचें तें क्रियात्मक जाता म्हणलें आमी एक घडी बरो समजूंक जाय
देवाचें उतर जर तर क्रियात्मक आनी जिवें आमच्या जिवितान जालें जाल्यार आमचें क्रिस्ती जिवीत सार्थक. नान जाल्यार व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. भुमीक पडलेलो पावस कितेंकच व्यर्थ जाल्लो आसा. आसा तुमी एक जड लायतात, ताका दिसपट्टें उदक घालतात, तसो बरो पोस करतात. तें उदक घालून बरें पोस करना जाल्या उपरांत तुमी केल्ल्या त्या पोसयेक साहस जाल्लें फळ तें जड दिता की ना? दिता की ना? दिता. बरें करून पळयलें जाल्यार, बरें करना पळयना जाल्यार, बरें करना तुमी ताची जतन घेनात जाल्यार ताचे तो तुमी चड फळ अपेक्षूंक जायना. समजलें की? भुरग्याक चू तशें काड म्हाका डिस्टर्ब जाता. एकच बसय. देखून आमी खंयच्या रितीन त्या जडाचो पोस करता त्या रितीन तें फळ दिवंक शकता. भुमीचेर पडलेलो पावस केदेंकच निर्फळ जायना. तुमी पळयतात आतां मार्गादेगेन वा तुमच्या दरकासांत वा तिने येणे पळयतना गुड्यार पुरा तण सुकलां. पळय की करड जालां. सुकल्ल्या तणाक करड म्हणटात. करड जालां. काडी दिली जाल्यार उजो पेट्टा. पळय की पावसांत कशें आसता गुडो? पासवो आसता, सगळ्यांनी तण आसता, ताका काडी दिल्यार उजो पेटना. थंयसर जीव आसा. आतां सगळें सुकोन गेलां. पूण एक पावस पडत जाल्यार कितें जाता थंयसर? तो पावस व्यर्थ जाता की जायना. पावस पडत जाल्यार त्या पावसाचें उदक थंयसर जिरोवन मेल्ल्या तणाक परतून जीव दिता आनी तें किर्लशें करता. परत पृथ्वी पच्छवी आनी रंगाळ जाता. कितेंकच तो पावस व्यर्थ जाल्लो आसा की ना? देखून थोडे फावटी आमच्या जिवितांत तो पावस थोडे फावटी आमकां बऱ्याक जावंक पुरो, थोडे फावटी पाडाक जावंक पुरो. कोणाची पोपळां जलांत सुकत घालन जाल्यार तो पावस आयलो जाल्यार पोपळां भिजतात. कोणाचे नारळ पण घाल्यात जाल्यार जलांत ते सुकते आसा जाल्यार पावस आयलो जाल्यार ते पुरंगेतात न्ही, ते सुकनात, तेल काडूंक जायना. कांय थोड्यांच्यो बऱ्यो बियो आसात फुलां आयल्यान बरीं न्ही, बरीं बियो जावंक आसात कच्च्या पडींत. जर तर पावस आयलो जाल्यार फुलां पुरा करपून सकयल पडटात. कांय थोड्याचे बरे कशी आंबे आसात फुलां भरून आयल्यांत, कांय मिडी जाल्यात, पिंपऱ्यो पडल्यात, तर कांय पावस आयलो जाल्यार नुकसान जातीत. पूण भुमीचेर पडलेलो पावस केदेंकच व्यर्थ जायना. तो जीव दिवंक कारण जाता. हें आमी समजूंक जाय. आनी हेंच हाचे पयलें वचप इसाया प्रवादी म्हणटा. देखून सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतरी निर्फळ जायना. सर्वेस्पराच्या तोंडांत भायर सरता तें उतर उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता. सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें उतर जावं दी आकाश जावं दी, आकाश जालें. ताच्या उपरांत भुंय जावं दी, उदक विंगड जावं दी, जालें. उदकांतली सर जिवियां जावं दीत. भुमीन सर्व रितीच्या जिनसाच्यो मनजाती सुकणीं संवजां जावं दीत. वनस्पती जावं दी, निमाणें मनीस जावं दी. वाडोवन दी, सोडोवन दी, संवसार बरोवन दी. पळया हर एक देवाचें उतर तें क्रियात्मक जालां, तें जिवें जालां, निर्फळ जावंक ना. देवाचें उतर आदावन आयकल्लें तें निर्फळ जावं ना. देवाचें उतर अब्रामान आयकल्लें तें निर्फळ जावंक ना. देवाचें उतर तें मोइजेन आयकल्लें निर्फळ जावंक ना. देवाचें उतर तें इसायान, जेरेमियान, एजेकियेलान वा इतर प्रवाद्यांनी आयकल्लें निर्फळ जावंक ना.
देवाचें उतर जोना प्रवाद्या मुखांतर निनेवेच्या लोकांन आयकल्लें तें निर्फळ जावंक ना. देवाचें उतर कितें म्हणटात, देवाचें उतर कोणातान आयकल्लें, दाविदान आयकल्लें. देवाचें उतर नातान प्रवाद्या मुखान जावं वा समेल प्रवाद्या मुखान जावं दाविदान आयकल्लें तें निष्फळ जायना. देखून हे देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक ताका स्पंदन करतल्या तें खरें जाता. आमचें तें खरें जालां गी, जिवें आनी खरें जालां देवाचें उतर. कितल्या मापान तें आमचें तें जिवें जालां, क्रियात्मक जालां. तुमी मस्तू शर्मवाक आयल्यात, मस्तू रेतेरेक आयल्यात, मस्तू संगतींनी तुमी आयल्यात वय गी, पूण थंयसर कांय म्हणी बदलावण जाल्या गी तुमच्या जिवितांत. तुमी आतां म्हाका सांगिनाकात, पूण तुमी तुमकांच एक सवाल विचारा, कितले बदलावण जाल्या. पळया, हांव 3 दाखले दितां तुमकां. देवाचें उतर क्रियात्मक जाल्लें. एक देवाचें उतर आयकल्लें मदर तेरेसान. दार्जिलिंगाक रेत्रेक वेतना तिका एक देवाचो ताळो आयकलो आनी म्हळें, तूं रेतिरेक बायसरल्याय देवाक सोदून, पूण देव तुजो कोलकाताच्या गल्ल्यांनी, कसऱ्या डब्यांनी, बिदींनी, वाठांनी कश्टोन आसा, वचून तांची सेवा करी. म्हणून देवाचें उतर तिका आयकलें. आनी ह्या देवाच्या उतराक कान दिल्ल्या त्या मदर तेरेसान त्या दुबळ्यांची, त्या कोडकरांची, त्या अनाथ भुरग्यांची सेवा केली. आनी हें देवाचें उतर तिच्या कानान पडलेलें तें निर्फळ जावंक ना. एक तरणाटो म्हजे लागीं आयलो आनी तो म्हणलो उलयतना, फादर, हांव एक ऊन रक्ताचो तरणाटो. एका काळार हांव एक भिरांकूळ कठोर मनीस जावन आसलो. म्हज्या आवय बापायचें उतर हांव आयकनातलो. म्हज्या मालगड्यांक हांव मान दिनातलो. हांव म्हज्यात कुशे प्रमाणे जियेतालो. हांव पियेतालो, हांव भोंवतालो, हांव काम करिनातलो. म्हाका राग चड, हांव जायत्यांक हांवें मारलां. हांव इगर्जेच्या बागला पांय दवरनातलो. पाद्र्याक म्हळ्यार म्हाका जायनांत. हांव इगर्जेक वचनातलो. मीस हांवें भेटोवंक ना आनी मागणें हांवें करूंक ना. हांव म्हज्यात चिंतपान म्हज्या बरीत हांव जिवन आसलो. आतां तेंची भितर म्हाका चिंता ना, लज बगता म्हणलो तो. मागीर हांवें म्हळें, तूं कशें बदल्लो ही? ताका तो म्हणलो, फादर, हांव एका पिकनिकाक गेलो, युवा जाणां सांगता पिकनिकाक. आनी एका पिकनिकाक, एका टुराक हांव गेल्ल्या वेळार एका इगर्जेची आमी भेट केली. हांव तांच्या सांगाता गेलो फोटो काडच्याक इगर्जेंत. आनी थंयसर एक रेतीर जावन आसली. आनी रेतीरच्या वेळार हांव थंयसर उबो रावन फोट्याक फोस दितना म्हाका एक देवाचें उतर आयकलें थंयसर. हत्त पिशा, आयच्या रातीं तुजो आत्मो हांवें तुजो लागसो पाटी विसारसो आसा, तर आसलें सगळें कोणाचें जातलें. हें उतर म्हज्या काळजा भितर इतलें रिगलें गी. हांवें पयलें मस्तपटी आयकलां तें उतर. घरा बरी वेळार भावान भयणीन वाचताना तें आयकलां, पूण हांवें कितें कसो तें मोतीक व्हरूंक ना. पूण त्या दिसा कशें तें उतर म्हज्या काळजा भितर गेलें गोत्तू ना. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबांनी तो म्हणटा, त्या दिसांतल्यान हांव त्या उतराचेर नियाळूंक लागलो. कित्याक म्हाका हें उतर त्या दिसा आयकूंक मेळ्ळें. त्या दिसांत हांव त्या उतराचेर नियाळ हांवें केलो. त्याच उतरा विशयान चिंतून हांव आसलो. आपणे आप म्हजें जिवीत बदल्लें. हांवें आमाल पिवणें सोडलें. म्हजो राग उणो जालो. इगर्जेची मेटां हांवें धरलीं. पवित्र पुस्तक उक्त करून मागणें करूंक हांवें सुरू केलें. आनी जिविताची बदलावण हांवें पळयली. हांव कामाक लागलो आनी आतां हांव इतलो बरो जाला जाल्यार तें देवाचें उतर.
आनी आतां हांव उरलोलो सगळो वेळ सोम्याची स्तुती करच्यांत म्युजीक वाजोवच्यांत हांव तो पाशार करता म्हणालो तो. आनी खंडीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याक तो लागशिल्लो जाला आनी जायते म्युजीक वळोवन रितीरेच्या वेळार आनी इतर संदर्भांनी सोम्याक तो साक्ष दिता. कित्याक पळया ताचें तें उतर आयकोंक ताचें काळीज अत्रे गल्लें जावंक पुरो देखून तें काळीज तें उतर ताचें तें जिवें जालें क्रियात्मक जालें. तिसऱ्यान सान फ्रांसीस सावेर एक ल्हानपणांतूच ग्रेस्त मंथन असो व्यक्ती तो. व्हडल्या युनिवर्सिटीन ताका एडमिशन जावन व्हडलें शिकप ताणें जोडुल्लें. आणकी जायते शिकप ताका जोडूंक अवकाश आशिल्लो. सेनाचो व्हडलो सेनाधिपती जावनी राजकारभार चलोवचो अधिकार ताका आशिल्लो. सगळें आशिल्लें. पण ताका एक उतर आयकूंक मेळ्ळें. सगळो संवसार तूं जिखसी फ्रांसिसा पूण आत्मो ओगडाशी जाल्यार कितें फायदो. सगळो संवसार जिखोवन तुजो आत्मो तूं ओगडायशी जाल्यार कितें फायदो. पळया मोगाच्या भावानो भयणीनो हें उतर ताका इतलें दुखलें इतलें ताका काळजाक लागलें. तसो अधिकार तसो अंतस्त ताचें दंदिरवें सगळें सांडलें. जिद्वीत तो जालो आनी भारताक तो भायसर नायलो सोम्याचें उतर परगट करच्याक. पळया आनी सान फ्रांसिसा मुखांत हें उतर जिवें आनी क्रियात्मक जालें तें आमी मानून घेवंक जाय. देखून देवाच्या त्या उतराक एका रितीचो प्रभाव आसा. देवाचें उतर परिणामकार जावन आसा. पूण त्या देवाच्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिल्यार मात्र. ओंपियाच्या ओपारींत जेजू कितें म्हणटा थोडें बी खंयसर पडलें मेरेर पडलें. कोणें हिसून केलें सुकण्यांनी हिसून केलें. जायतीं जाणां आमी साग येतात देवाचें उतर आयकतात न्हीद काडटात जेम काडटात वा खंयगी तकली खंयगी कूड कळ्ळें गी. तें देवाचें उतर कानान दत्त पडना मोती गत वचना. शर्माव जालो गी ओके बच्चा आवाज एक बंद जालो न्ही ते दाळ जाग जाता शर्माव जालो गी ना जाल्यार मागीर लास्ट दिसारल्या पयलें वचप खंयचें आसलें एकामेका तोंडां पळयतात. खंयचें वचप म्हूण कोणाक गुतूना. आतां विचारल्यार मत्सोणाक गुतूना. पयलें वचप खंयच्या पुस्तकांतलें म्हूण सुवार्ता खंयची कोणाक गुतूना. कूड आसा आत्मो ना. आत्मो खंयगी आसा मन खंयगी आसा दन खंय आसा दिर्वे खंय आसा. आनी तें जावन आसा मेरेर पडलेल्या बिया परी. कळ्ळें मेरेर पड सुकण्यांनी येवन केलें कांय फायद्याचें ना. भेटयलेलें मीस वेळ काडलेलो वेळ व्यर्थ जालो बेश्टें. दुसरें बी उंपलेलें खंय पडलें कडपी सुवातेर पडलें. कळ्ळें गी ही कोण गोत्ताय आयकतात बरें कर. मीस जाता म्हणसर मात्र मीस जाल्या उपरांत मेळटा पाद्र्या फादर सुपर शर्माव बारी बरो शर्माव. घरा गेल्या उपरांत विचारता बापय विचारता काल गो आ शर्माव काल कोणा गोत्तू उडासतना. कित्याक म्हळ्यार भायर वता आसतना कळ्ळें आयस कँडीचो मेळ्ळो बरी आयस कँडी गेली. ही आयस कँडी घेताना हांगाचें बुरां गेलें सुंबें. वा येजमान गेल्या मिसाक फाटी येताना विचारता न्हवरो कशें आहलें मीस बारी बरें शर्माव कसो आहलो बरो आहलो. काल सांगलें पाद्र्यापान कोणा गोत्तू सायब कोणा गोत्तू सायबा ती एकली मेळ्ळी म्हणजे इश्टीन उलयली आनी ते शर्माव विसरत गेलो. कितें फायदो. तें कडपी सुवातेर पडलेल्या बिया बरी थंय रेड्यांच्या पांयाची माती उसळणं इल्लीशी माती कडपी सुवातेर आसता. कळ्ळें गे गद्याच्या बगलेर कडपीची सुवात आसा जाल्यार रेडे चलतना पाडे चलतना तांच्या उदका सांगात इल्ली माती पडून इल्लीशी माती आसता. रपक्क बी देंवता किर्लता पूण तातूंत पाळान जमोवंक जागो ना आनी ते वताक तापता जाल्यार करपन वता. गडयेन करपन गेलें. तसलीं मनशां जायतीं जाणां आसात. आनी थोडें बी खंय पडलें कांट्या जुडकुटा मोदें पडलें. येतात कश्ट आशिल्लीं कंत आशिल्लीं बेजारी आशिल्लीं येतात मिसाक बसतात तांकां तांचे कश्ट बोड
हेणे पूत आयकना धू सांगलें बिलकूल आयकना ताचें तूं कशें प्रमाणे करता भुरगीं शिकनात आनी गोवाची किरी किरी बैलेची पिरी पिरी हे सगळे मथीन दवरनो मीस पेटयलें जाल्यार आतां घरायचें कशें कोणा घरा येता तेन्त सासू मायचें मुरचार पडलें न्हू तोंड आं तेंत तोंड आनी तेंत काम तेंत रांदचें कूड तेंत गॅस तेंत आयदनां तेंत बाणालें तेंत कुलेरां कोणाक जाय हेर किरी किरी ಎಂತ ಮೋತಿಯಿಂದ आपळे देवाची उतरे ऐकतात सुसीचे कस सुसीचे सुदर्शीचे बुक्सीचे हे सगळे काण घेतात आणि कष्टी जिवीत आसा या जिविताच्या कष्टा मध्ये हे देवाचे उतर चिरडोन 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 फळ दिवं शकना कांय फळ दिवं शकना तसली मनशां आसा आनी थोडे बी खंय पडलें बऱ्या सुवातेर पडलें कितलें फळ दिता 100 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 30 वांट्यांनी फळ दिता कित्याक म्हळ्यार तें देवाचें उतर काळजांत पडलें काळजांत आशिल्लें मोतीन गेलें मोतींत आशिल्लें तें तोंडांतल्यान भायर सरलें आनी तेस्ट फळ दिवं शकलें मदर तेरेसा बरी सान फ्रांसीस सावेरा बरी आनी म्हजे लागीं आयिल्ल्या त्या तरणाट्या बरी आनी जवळ मात्र तें उतर जिवें आनी क्रियात्मक जाता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आमी विचारूंक जाय म्हणजे तें देवाचें उतर क्रियात्मक जायना कित्याक हांव मेरेर आशिल्ल्या बिया बरी गी वा हांव कडपी सुवातेर पडलेल्या बियाच्या सुवाते बरी गी हांव कांट्या जोडकुडा मदें पडलेल्या त्या बियाच्या सुवाते बरी आसा गी वा हांव बरी सुवात बरें काळीज बरें मन दवरन संपूर्ण रितीन समर्पीत करन हांव मिसाक आयलां रितीरेक आयलां तें आमी विचारूंक जाय आनी तवळ मात्र तें देवाचें उतर तुजें तें क्रियात्मक जाता आनी हेचे सुवातेन पळयलें मागणें म्हजें मागणें कित्याक देव आयकना आयकताय कोणाक गोत म्हजें मागणें देव कित्याक आयकना चडावरी मनशां आसा फादर तुमी मागल्यार देव आयकता म्हजें मागणें आयकना कित्याक आयकना हर एकल्याचें मागणें देव आयकता पूण देव म्हणटा तुमी काळजांतोन मागसई काळजांतोन ओंठांची स्तुती म्हाका नाका म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारतलो सर्गीच्या राजा रिगोसोना देखून म्हाका जाय दया आनी बलिदान देखून तुमी काळजांतोन मागचे प्रयत्न तुमी करूंक जाय आमकां सवयेची मागणी मस्त आसात सवयेची मागणी न्ही गे सवयेची मागणी आसा सवयेची म्हळ्यार कोता न्ही हॅबिच्युअल प्रेयर्स सवयेची जेजू मागतलो भक्तीन मागतलो काळजांतोन मागतलो हे पडयल्ले सीस जेजू लागीं विचारतात आमकांय मागोवंक शिकय तूं मागताय न्ही आमकांय मागोवंक शिकय आमकां मागोवंक उत्तू ना मुस्लिमांक मागोवंक उत्ता आसना कोणा कडेन इल्लेशें रीण माग म्हळ्यार थोड्यांक मागोवंक कळचे तें मात मेळटा न्ही गे म्हाका दिता दिरे दिरे म्हळ्यार दिताय दिना तेणें बरें करून पुसलो न्हू आनी हांव कश्टांत आसा समस्येंत आसा आनी तुवें कुमोक दिल्यार म्हाका आदार जाता हांव इल्लीशी कुमोक करताय गे म्हण कलतेपणान मागल्यार हांव इल्लोसो दिता न्ही गे तुजे लागीं आसा म्हाका इल्लें दी म्हळ्यार जाताय मागोवंक शिकचें आमी मागोवंक कळचें सिसा मागोवंक कळीन जातलें जेजू लागीं गेले आनी म्हाका मागोवंक शिकय म्हणालें आनी जेजून ताका मागोवंक शिकयलें कशें जालें आमचें बाप्पा मागणें पळया आमकांय थोडे फावटी मागोवंक उत्तू ना कळ्ळें कशें मागचें खंयच्या वेळार कितें मागचें आमकां गुर्तू ना आमी दिमी गेली सोमी जेजू म्हाका तें दी म्हाका हें दी म्हाका गोळी भाजी दी म्हाका वडा दी म्हाका पोडी दी म्हाका सज्जी भाजी पुरा दी गत्त पटी पुरा मागलें तें आमकां जाय की गरज ना तुका कितें जाय सलमा रायान मागलें देवा लागीं कितें मागलें सलमा लागीं म्हाका मस्त बायलो जाय मागोना सलमान म्हाका मस्त भांगार दी म्हण मागोना म्हाका व्हडलें सैन दी म्हण मागोना सलमान मागलें म्हाका जाणवाय दी म्हजें राज्य कारभार करूंक म्हजें रायपण चलोवंक म्हाका जाणवाय दी आनी ती जाणवाय ताका फावो जाली आनी त्या जाणवायन सगळें ताणें जोड घेतलें तें गरजेचें तें सोडनो जाणवाय मागिनासतना म्हाका भांगार दी म्हाका धन दी म्हाका दिरवें दी सगळें दी म्हूण मागलें जाल्यार तुका दिल्लें तें भांगार तुका दिल्लें धन दिरवें तुका उपयोग करूंक जाणवाय ना जाल्यार कितें फायदो लॉस पुरा लॉस एवरीथींग लॉस्ट
म्हाका थंय काम करूंक म्हाका तें काम मेळशें कर म्हाका तें जायशें कर तें काम करून तुका सकत जायचें की ना बळ जायचें की ना तूं सकतच मागा नाही बळच मागा नाही तें मागताय हें मागताय 50 एकर जागो मागताय कित्याक 50 एकर जागो मेळ्ळो काम करून तुका बळ ना जाल्यार त्राण ना जाल्यार आनी धंदीर तुका समजणी ना जाल्यार कितें फायदो 50 एकर जागो कितें गरजेचें तें मागचें प्रयत्न आमी करूंक जाय आनी तें मागचें काळजांतान मागूंक जाय बेश्टें मागचें न्ही सवयेची मागणी आमचो तेर्स आमकां सवयसो जाला तेर्स न्ही गे देखून आमची मागणी आयकना देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमची स्तुती तुमचो आवाज म्हज्या कानान पडना कित्याक तुमी मागचें फकत वोंटाची स्तुती मात्र कुर्सा वाटी सोयेची जाल्या पयले सेसॉन सुरू करतना अब्बा आनी की सौद आसात गे केदार जाता गे म्हणून तें सांग पळोवचें अब्बा 1 2 3 4 आनी कितले मिनटान वच पळोवचें घडी घडये मीस पेटे तेन्ना वच पळोवचें शर्मा सांगतना वच पळोवचें कुर्सा वाट सांगतना वच पळोवन कुर्सा वाट केली जाल्यार कितली इफेक्ट जायत ती वच पळोवन मिसाचें बलिदान तुवें भेटयलें जाल्यार कितलें इफेक्ट जायत तें वच पळोवन तुवें देवाचें उतर आयकलें जाल्यार कितलें बरेंपण कितलो प्रतिफळ तूं जोडशी कितलें परिणामीकार तें उतर जाय तुज्या जिवितांत थोड्या कार्यांक आमची मागणी आमी करूंक येता आसतना म्हणचें आसा फादर मागणें मोठ्ठें आसूं दी फादर मागणें मोठ्ठें आसूं दी सोऱ्याव मस्त वेळ दिल्यार व्हडली 3 राउंड 4 राउंड सोरो दिल्यार तें प्रॉब्लेम ना तांकां कळ्ळें गे स्टार्टर 8 राउंड वाडल्यार म्हण मागणें मात मोठ्ठें जावन दिवपाक देवाचें उतर मोठ्ठें जायचें खंयचें मागचें तें गोतू ना तांकां जिवितांत समस्या प्रॉब्लेमूच प्रॉब्लेम कित्याक मागण्याक जागो दिवं ना खऱ्या काळजान मागोवंक ना देवाचें उतरां प्रामुख्यता दिवंक ना आनी थंयसर प्रतिफळ ना हें आमी समजूंक जाय आमची मागणी सवयेची न्ही घरा बरी तेर्स म्हणटाना पळयल्या कितल्या बरें आपुरबायेचें मागणें सुमयान आमकां शिकयलां आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं जशें सर्गी आनी तशें भुमी तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी जावं पळया एक वांटो देवाची स्तुती करच्यागत समर्पण दिला सोम्यान देखून तूं खंयचेंय मागणें आमच्या बापात म्हणून जें म्हणना तुवें खंयचेंय मागणें करतना एक वांटो देवाची स्तुती करच्याक समर्पीत कर दुसरें तुज्या गरजे खातीर पेल्याच्या गरजे खातीर विनवणेची मागणी भेटय तिसरें देवालाचें भोगसणें माग चौथें हेरांक बक्षूंची कृपाय तूं मागून घे ह्या 4 संगती मागण्यान जायचे आमच्या बापात मागणें म्हणून जें म्हणना तुजें आमच्या बापा मागणें 30 सेकंडां भितर मुक्त जाता 30 सेकंडां भितर पूण तुवें मागचें हें आमच्या बापा मागणें 1 घंटो म्हूण येत 1 घंटो म्हणटा तूं एक 20 मिनटां देवाची स्तुती केली जाल्यार एक 15 मिनटां तुज्या पातकाची दूख धरली जाल्यार एक 15 मिनटां तुवें तुज्या दिसपट्ट्या गरजां खातीर वा तुज्या भावा भयणीच्या गरजां खातीर समर्पिली जाल्यार आनी कांय 10 मिनटां पेल्यांक बक्षूंक तुवें कृपा मागली जाल्यार पवित्र आत्म्याची ससाई मागली जाल्यार 1 घंट्याचें मागणें आमच्या बापा जालें पळया जेजून दिल्लें फॉर्मेट मात्र हें फॉर्मेट तुमी अशेंत मागचें आमच्या बापात मागचें म्हणना असलें मागणें तुमी भेटयसय त्या मागण्यांत देवाची स्तुती आसा जाय त्या मागण्यांत तुज्या पातकाची दूख आसा जाय त्या मागण्यांत पेल्यांच्या गरजा खातीर तुज्या गरजा खातीर मागत जाय आनी त्या मागण्यांत हेरांक बुरसूची कृपा पवित्र आत्म्यान तुवें जोडून घे जाय ह्यो वांटो हे 4 वांटे त्या मागण्यांत आसूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता पूण आमची मागणी आमच्या बापा सगळें तुजें नांव संवसारांत घालें मरे तुजी खुशी संवसारांत जावं तशीच ह्या संवसारांत जावं एकत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव जावं आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव जावं काल जावं मदें नंत ना कितलें फास्ट आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें जावं कालें जालें जावं नंत ना आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां शितांव तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी निवार एकत मदलें कांयच ना तितलें फास्ट आमचें मागणें नमान बरी मागणें म्हणटाना आमी पळयता नमान बरे कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगाता स्त्रिया बिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंती मरिये देवाच्या माया मावपी खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाच्या काळी म्हणटाना कितलें बरें मागणें आसा थोड्यान म्हणचे नमान बरे स्रें फळ जेजू कितल्यांत नमान बरे स्रें फळ कालें स्रें फळ
मोदें खंय गेलां तें कांत ना सवयीची मागणी धांवणोची कमळां रेडे धांवण येयले बरी फास्ट मोदें ॲड येताना 2 मिनटां तें ॲड जाताना एक कण तेर्स नुजोवचें मागीर परतून ॲड येताना परतून तेर्स तशें म्हळ्यार मागणें जाता गी जायना लग्न म्हणटाना आमी कितें म्हणटा क्रिस्ताचे माये आम बसो विनाती कर सोडंदराचे माये आम बसो विनाती कर भोवशाणी अहंकारी आम बसो विनाती कर म्हणजे गे ना थोड्यान इतल्या फास्ट म्हणचें मासुटी कर मासुटी कर मासुटी कर कळ्ळें कुंकड्याचें दुकराचें बकराचें सुटी कर हांव घट्ट खाता क्रिस्ताचे माये मासुटी कर सोडंदराचे माये मासुटी कर कळ्ळें मासुटी कर आमी सांगचें आमी उसारची मागणी आनी आमची जिवीत थाळ पडटा गी म्हणलें समजूं जाय आमी देखून आमची मागणी आयकना देव देखून आमची मागणी आयकना देखून आमच्या मागण्या बोळना कित्याक आमी करूंक जाय म्हूण मात्र ती मागणी करता हांव आमचें वॉच पळोवन आमची वेळ पळोवन आमी मागणी करची देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो तुजी मागणी तुज्या जिवितांत क्रियात्मक जायचे जाल्यार ती खरी जायचे जाल्यार तुज्या खऱ्या काळजान तुवें मागसय खऱ्या काळजान नान जाल्यार ती मागणी देव बिलकूल आयकनात देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो एकलो साकुळेकार आशिल्लो दिसपडे सदांय बूक पळोवन मागणी करतालो एक दीस तो उठ्ठाना लेट उठलो डायरेक्ट दूद घालतना ताका लेट जाता म्हूण सांगून ताणें मागणी करूंक ना मागणे बूक हातांत घेवंक ना निमाणें कारार बसलो बारात बसतना येदोस वेळ जाला डायरी बंद जाल्या कोणान बगलें देखून काळजान ताणें सुरेशपरा लागीं म्हणालो सुरेशपरा आज एक दीस डायरी उक्ती आसा अशी कर म्हाका बक्षी म्हणालो तो आनी सुरेशपर ताका दिश्टी पडलो आनी म्हणालो खंय तुज्या 30 वर्सांच्या जिवितांत म्हणजे ह्या कश्टांच्या जिवितांत हे दोळमुसर म्हणजे तुजे मागणे हांवें आयकोंक ना पूण आज मात्र तुजें मागणें आयकलें कित्याक म्हळ्यार हे दोळमुसर तूं पुस्तकांत बदने कांय सांगून आशिल्लो ही तुजें मागणें हांवें आयकोंक ना आज मात्र तुवें काळजांत तावन एक शब्द मागलें तें हांवें आयकलें पळय म्हज्या मोगाचें भाव भयणीनो त्या काळजान भरलेली मागणी देव आयकता बडा बडा वा म्हणूंक आसात म्हणली मागणी सवयेची मागणी बिलकूल देवाक पसंद नात म्हाका सुमया म्हूण उलो करतलो सर्गीच्या राजार आयको वचना देवा दिन जालो लेखलो मनीस सर्गा गेलो खंय स्वप्नांत पिद्रूक दिश्टी पडलो पिद्रू म्हणालो खंय पिद्रूक म्हणालो खंय म्हाका संवसार पळयचो हो मनीस आनी पिद्रून ह्या मनशा संवसार दाखयलो थंयसर व्हडली इगर्ज पळयली ताणें इगर्जेचें फेस्त आचरण आशिल्लें आनी लोक उठतालो बसतालो हातूबान गायतालो पाद्र्या पियासुरले हातूबार मागणें पुरा करताले कोयराचे वाजयताले पुरा करताले पूण ताळो मात्र आयकनातलो आनी ताका अजाप जालें पिद्रू लागीं विचारलें गे ताणें आनी सगळें म्हाका रूप दिसता पूण ताळो कितें आयकना आनी तो पिद्रू म्हणालो खंय हो संवसारांतलो हो लोक फेस्ताचें आचरण करता पूण तांची काळजां देवातान मस्त पयस आसात काळजांत तान कोणीच स्तुती करिनात फकत आडंबरा खातीर वैभवा खातीर देवाची स्तुती करतात ती मागणी हांगासर आयकनात खऱ्या काळजान मागलेली मागणी मात्र आयकतात ती फळ दिवंक शकतात खऱ्या काळजान आयकलें देवाचें उतर मात्र तें तेस्ट फळ दिवंक शकता तसलें उतर आमचें जावंक तसलें जिवीत आमचें जावंक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं ती म्हूण मागया आमेन भयणीनो म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवपा मानतात असलें जावं म्हण मागात आपल्या मनाक आनी मैमेक आनी आमच्या केपूसुद्धा देवाक सर्वेस्पोर म्हणून सर्वेस्पोर आमच्या भोवमोगाळ बापा घेवन धर्मदूत जोतात देवान आपणा आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करून संतोषान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें
ते सोडून आमच्या गळ्याच्या मनशां कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता ते आमच्या सोडूनेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बानी बळ दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवेया आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पुरातूय भूभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयशी आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळीनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो. हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकोण सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ते दुदांच्या बुन्यादीत तिरांनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गेच्या दळबारां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. सरकानी सोमसा बोला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्वेस पुराची नावी. विधाता चुईच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच. दिमेगल्या भो पवित्र घडी आमी संभ्रमता हे संदर्भार देवाचें उतर म्हजे तेंची वे आनी क्रियात्मक जावंक हांवें भेटलेली मागणी निर्फळ जायना जावंक आधार मागून जेजूच्या कुडी रक्ताची ससाई मागया. बापा करोसू तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमिये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक इच्छा आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. ते स्प्री जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याचे सांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सस्नीक कराराचें रगत. पदकाचें बक्षण हें मेळच्या तुमचे बसोत निसमेज मनशां बसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत असो उंडो आनी सोडुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रग सेवतेल्या मासो मेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करे. फ्रांसीस आमच्या पापा सैबा पीटर पौल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट करे. तांकां तुजी स्थगती दंतलेल्या सुमेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव करे. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमर्या देवाच्या माये संगती
तिसपती बागे वचू जाय बागे वंदर दुतां बागे वचूतात देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबरे ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या श्रोंदराची आज्ञा मतीन दवरून ताणें शिकलेले मागणे भक्तीन सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे तांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वीस परासर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशडेंतले आमकां निवार दय करुणेची वितान समाधान संतोष आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्त येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां मळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताची दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ तूं जेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमच्या आईसोवे आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिली देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमी दिमी गेल्या हांगा पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमच्या समेस्ताच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली देवाचें उतर आमचे तेंचे वेळान क्रियात्मक जावंक आमी भेटयलेली ती मागणी निर्फळ जायना जावंक ती सफल जावंक उलो दिता ती शेळीचे जेवणाका पयलेली आमी सर्व सभागी सुमया तूं म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका भोवना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. भूमगाळ बापा आमच्या देवा बागेऊ जुता देवाच्या जैतेवन मरणापासून या नव्यानाच्या दिसावो संस्कार आम्ही संभ्रमला. तंतून घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या महिमेऊन कोडी रक्तावरवी तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताचे भाशेन मरापर्यंत तुझ्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. बशा मगळ भावांनो भयणीनो तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत मागता ह्या पुणतळार. तुमचे ते सवां घेवन इरादे घेवन ह्या पुणतळार तुमी येतात. तुमच्या खातीर आमी विनंती करता. सुरेस्पर देव सांजुता देव मारिफा तुमकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता. हांगासर मंगळारा सकाळीं 8 वरार तशेंच 10:30 वरार नोवेनाची मिसां आसात. मिसा उपरांत नोवेना उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आसा. 10:30च्या मिसा उपरांत 12:30 वरार आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवणाची मंडळ हांगासर आसा. व्हड संख्यान ह्या मंगळाराच्या नोवेनाच्या मिसान वांटली जावन आत्मीक बरेपण जोडून घेवंक तुमकां आमी उलो दिता. तुमी ह्या हेरांक ह्या बनाडा ह्या पुणतळांत जायतें बरेपण तुमी जोडून घेया. आमचे लागीं स्टॉल आसा. स्टॉला भेट दिया. थंयसर बेंजार केल्लें तेल, बेंजार केल्लें उदक, बेंजार केल्लें मीठ, बेंजार केल्लें रेलिको, कुरीस कोंता मेंतानी विंतिन्यो इत्यादी आसात. बायबल डायरी आसात इत्यादी तुमी त्यो स्विकार करच्यो. आनी ह्यो सर्व आत्मीक संगती तुमच्या आत्मीक झुजा विरुद्ध झुजोवंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो वापरूंक उलो दिता. आनी दैवी वखदां हांगासर आसात. आयुर्वेदीक गांठी दुखी गॅस्ट्रिपिडेक तशेंच भुरग्यां पिडेक वखदां आनी दुखीक तेलां आसात. ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडचो. मिसां आनी त्या सवां तुमी ऑफिसान दियात. त्या सवां तुमी फाटीं आसलेल्या बॉक्सान ती तुमी घाली येत. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सुक्त मार्गदर्शन संगी आमी विशेष करून मागणी करता. हप्त्या मदीं तुमी येत केदळा येत पूण येता आसतना फोन करना आयल्यार बरें. तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसान वा गुगलान मेळटा. पुणशेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी त्या ऑफिसान दिवयेत. जेवणाची मंडळ आमी हांगासर आसा करता. जेवणाक फुलनी फुलाची पाकळी दिवन कुमो करूंक तुमकां आमी उलो दिता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं जेवणाची मंडळ हांगासर आसा करूंक आमकां साध्य जाता. एप्रिलाची 2 तारीख शेनवारा सांजेर 7 एप्रिलाची 3 तारीख आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत हांगासर जागरणाची रात आसा. जागरणाची रात आसा. ह्या जागरणाच्या रातीन तुमकां व्हड संख्यान वांटेली जावंक तुमकां आमी आपोवण दिता. ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी पंगड बँड्रा तशेंच फादर आल्बन, फादर सुनील पिंटो, फादर अब्राहम आनी हांव आनी हांगासर असले सगळे टीम हांगासर हे रातीच्या नायट विजिलाच्या जागरणाच्या संदर्भात आमकां मागूंक कुमो करतात. व्हड संख्यान ह्या जागरणाच्या राती वांटेली जावंक तुमकां आपोवणी दिता. देवाची स्तुती आराधन देवाचें उतर संगतास दैवी काकुळचो तेर्स जिणेची भोगणां अनुभव थंयसर वांटून घेवचें. आनी प्रति रितीन हांगासर जेरिको मागणें आसतलें. राती पुरुशां वाचतलो सक्रामेंट असो. आनी ही रात प्रति रितीन आम्हा क्रिस्तांव असो भावार्थ जिवोवच्या खातीर युवाजनां खातीर भुरग्यां खातीर आनी आमच्या भारत देशांतल्या सर्व शांती समाधाना खातीर आनी आख्ख्या संवसाराच्या शांती समाधाना खातीर समर्पीत करतले हांव. तुमी हेरांक आपोवन हाडा आनी ही रात जागरणाची सफळ करया. देवाची बेसांवां जोडून घेवया. एप्रिलाची 2 शेनवारा सांजेर 7 एप्रिलाची 3 आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत. आयच्या जेवणाक स्पॉन्सर कुमोक दिल्यांत गायलेची फुलनी फुलाची पगडी आदार दिला. अनिल आनी सविता पंजा, प्रदीप मॅथ्यू लोबो मुडबेळे, ग्रीस सिमेंडोन्सा मीरा रोड मुंबई, फिलिक्स वास कारकळ ह्या सर्वांक मनपूर्वक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद मागता. पूण आसा जाल्यार मुखार येवचें मनाची वात तुमी स्विकार करची. जेवण तयार केल्लें मदर तेरेसा वाड्याकारांनी तांचो आमी उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. बाबूर बायन संगीत केल्ल्या भाऊ सैमन तुजो उपकार बावडटा. देवाचे आशिर्वादां मागता. समेस्तांक परत देव बरें करूं. कोणी आसात गी जेवणाक कुमो केल्लें आसल्यार मुखार येवचें. नंतर आमी नव्यानाक आयतीं जावया. भाग्यवंतुदाच्या भक्ती कानो क्रिस्ता आपोवणे लवलिल्ल्यानो पात्रिके पुरुषताच्या यात्रिकानो देवा हुजी सांजू दोरता
तुमच्यो विनवण्यो येया तुमी सुविस्तानो कष्टानस्तानी अडसल्यानो येया बरवोसु कंडुल्यानो घेया दैविक दयालाना ओडानो भगिवंजोदाच्या भक्तीकनो क्रिस्ता आपोणे लवल्यनो पक्षिकेरे पुणशेताच्या यात्रिकानो देवा उजरी सांजूद वर्ता तुमच्यो विनवण्यो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाव बिनीनो सरकी सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे ऐकता बघे उजुता देव सरकार राजान जिजूच्या जिवंतपणाच्या महिमेत असून आमचे मागणे आमचे बसोत विनंती करता सांजुता देव आणि संत भक्त प्रत्येक जण मरी आमची सरकींची माई आमच्या मजतीन जिजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आम्ही सांगता मागया सुमिया जिजू क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थ आणि देवाच्या करण्यास वडभाव तुका आम्ही आमचे हे मागणे भेटयता तुका धर्म दुजुता देवाक असलेल्या प्रत्येक इष्टाक दिवस आम्ही उडास करता भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आम्ही आमचे हे मागणे मिळयता ही जिजू मनशाच्या कुटुंबातील वेदकोच्या परमीद मोगा खातीर आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आम्ही लक्षिणान मिळयता त्या बलिदानावरून देवा निरंतर लाभ लाभता निसमेस मनीस देवा मानवतात जिजू आमच्या बवरता उदेशी तू आता गरोस आमच्या मध्ये असाय म्हण आम्ही सत मानता तुझ्या पवित्र आत्म्यावरवी आमचे ते देवा सोनी पेल्या सुकरो मग वडाय आता मी बघेन जुता देवाच्या विनवणेन तुझे मारे बादू बारशो गोरजो आणि अत्रेग तुझे दैवी कुशे प्रमाणे तुझ्यारी करतलोय म्हण आम्ही बरवसता ही जिजूच्या पवित्र उदार काळजा सर आमची पाती नेहमी तुझे देंत वरता तुका जावं महिमा मान आणि गळाप सदा सर्वता आमेन सांजुता देवा लागी मागणे हे संसारी जेजू सोसैर आणि धर्म जाऊन असलेल्या बघे उजुता देवा हे आमच्या मागण्या तू आमचे सवे मेळ जेजू सोडून रसो मोवाळ मोगतून जाणार जाल्लोय ताच्या सोडूनची स्वार्था तुवें पयसच लोकां गजयली क्रिस्ताच्या आणि मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आणि अशी ह्या संसारी जेजू लागीं तुका आसतलो इश्टाक दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय बारीक करच अडचणी संपण निराशेच्या परिस्थिती असलेल्याचो तूं किरितीचे रोती जावन आसाय तुजे मजतीचेर बरोबर वचोन ही म्हजी घर सावन तुज्या पूण शेतां पत्तीने नायला इकडी बरोबर श्याम सांजुदा मुखांतर जायतीं बरेपण आमच्या जिवितांत जालां जायतीं तें आमी घालता हे संदर्भार तांचे बसो तुमचे बसो विनंती करता काही कोणाकी बरेपण जाल्ल्याक साक्ष दिवंक आसा गी न्ही आसा गी साक्ष दिवंक हांगासर एकल्याक जागो बेगीनस विकून हेच्या बसोत दोगांच्या हृदयांत असली दुगूण जावंक 9 जाणांक परगांवाची विजा फावो जावंक 13 जाणां जोड्याक भुरग्याचे देण्या फावो जावंक 15 जाणां बरी भलायकी फावो जावंक 8 जाणां बऱ्या कुटुंबाची सेरी फावो जावंक तेगांक आमाल पिवण येता सुटका मेळोवंक 17 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जावंक 13 जाणां दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक 2 जाणांची एलर्जी पिडा गूण जावंक एकल्याची युरीन इन्फेक्शन तें गूण जावंक 11 जाणांक परिक्षेंत बरें मार्क्स काडून पास जावंक 12 जाणां शिकून बरें मोत अणवाय मेळोवंक एकल्याची गुमटीची तकलेची शिरेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक एकल्याच्या उजव्या कुशीन बुरयेची इतर दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक 13 जाणांची मायग्रेन तकली पडापडू ती गूण जावंक 13 जाणांच्या हातापांयाच्या गांठीची दुखी पाठीच्या कण्याची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक एकल्या उत्तर प्रायाच्या आवयक बरी भलायकी जिवनाक रूस जिरवणेची सकत कुडीक सकत फावो जावंक 2 जाण बाबा आनी माया मोगान जिवंक आमाल पिवण एकल्यान पयस करून कुटुंबांत एका बऱ्या उद्देशान जिवंक फावो जावंक एकल्यान धरले जाग्याचे हर एक काम शाबित्यान पंथा पळोवंक एकल्याच्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स ते इत्यार्थ जावंक बऱ्यान ते नवार जावंक आनी जागो नवार जावंक 13 जाणांचे डायबेटीक BP कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक 14 जाणां वायट सोयेतां सुटका मेळोवंक 6 जाणां BP शुगर कोलेस्ट्रॉल ते नॉर्मल जावंक 16 जाणां कॅन्सर पिडा गूण जावंक 5 जाणांक हातापांयाची गांठीची दुगूण जावंक एकल्याक युट्रसांत आसले सिस्ट ऑपरेशन नासतना ते गूण जावंक 16 जाणां कुटुंबां शांती समाधान रास करूंक एकल्या भांगाराचो मान नश्ट फाटी मेळोवंक 2 जाणांक क्रिमिनल केसींत जीक मेळोवंक एकल्याचें घराचें काम बऱ्यान जावंक
एकल्या रातीची बरी न्हीद पडोवंक एकल्या चिंतिल्लें काम जावचें बसोत दोगां जाल्यार रीण फारीक करूंक कुरपांनी आदार मेळोवंक एकल्याचे माथ्याचे केस जडचे ते रावोवंक एकल्या भुरग्यान सुडाल उलोवंक जावंक दोगां जाल्यारची गोड केस विकसीत त्यात जावंक तशें 3.5 सणां प्रतिरितीन मागोवंक विनंती केल्या त्या सर्व तेसां पासून आमी मागया दिमी घालया आमचे गरजोय सर्गीच्या बापाच्या पांयां तळा समर्पया आमच्या हप्तोबारया निरंतर देवाची स्तुती कर्ण खऱ्या काळजांनी तळमनान आमची मागणी ताच्या पांयां तळा समर्पण देवया अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू ओगळप तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू वंदन तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 मगळ सुमिया सांसुता देव मोगान रुबालेली सगळी मागणी आमी तुका समर्पण दिता हे सगळे भक्तिकाची मागणी तुवें ऐकून घे माध्यम मुखांतर मिसाचे बलिदान भेटयतले सर्व भक्तिकाची मागणी ऐकून घे तांच्या जिविताचे कष्ट तू जाणाय तांच्या जिविताचे समस्या तू जाणाय तांच्या जिविताचे सगळे हाल अकंत तू जाणाय सुमिया तुझ्या उदार दयेन उदंडपणान या सगळ्या भक्तिकाचे आशीर्वाद घाल तांणी मागलेले सगळे फावो कर तुझ्या कृपेच्या बेसवानी बर सुमिया तांकां सगळे मागलेले फावो कर तू कितें सर्व जाणाय सुमिया तांकां कितें जाय कितें नजो ते सर्व जाणाय तुझ्या उदार काकुळतीन उदारपणान सगळे फावो कर म्हूण मागता सुमिया हालेलुया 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 नव्यानाची मागणी मंदारश्या म्हज्या मतीर काळू काडना म्हजो बवार्थ दंडो रावन विसरच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तुज्या बसतले पदवेन पयस जावंडाय हे वत्त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुणायन हांव तुका लो मारता अशा सणलेल्या बरो सुदीवचे करीत तेणें तुका देवान दिला म्हणजे जिणेचे कंटे कुठे म्हज्या काळजाची कोडसां हांव तुका भेटयता तुजे मोबायल मागीर पसिव ना बात की तूं म्हाका मोगानात सुदारसन वर हांवें वडापती तुजे कडेन म्हाका लोपकार तूं म्हाका जोड दी अशें आमचे सुमे जेजूचे महिमे वता नांव तुजे मजतीन अदीक कधी परगडलेलें आसा हांव आमेन मग जुता देवा गुले कस अडचणी निराशेन असलेल्यांक जेजू मुखार बळा अदीक शरती जावन आसच्या बाकी जुता देवा आमा पासून जिसू लागीं विनंती आमच्या बाप सेवा बिस्पसाय बाहेर फुडाऱ्यांक जेजून कुरपानी मजतीन सांबाळचे खातीर आमा पासून जिसू लागीं विनंती कर संवसार उजार जावन आसच्या जेजूची सुवात समेस मनशां पावोवंक जेजून आपल्या शेतान वावरड्यान धरचे खातीर आमा पासून जिसू लागीं विनंती जेजू बऱ्या गोळ्यान समेस लोकांक आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी खऱ्या प्राचित्ताक आनी शांती समाधाना घडचे खातीर आमा पासून जिसू लागीं विनंती बाकी कुटुंबान जिल्ल्या सुमिया जेजून आमची कुटुंबां मोगाची बिडारां करचे खातीर आमा पासून जिसू लागीं विनंती सरिल्ल्या समेस बावार्थ्यांक आनी बऱ्या मनाच्या मनशां जेजू सासणीक आनी शांतीन निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर आमा पासून जिसू लागीं विनंती आमी समेस्तान जेजूच्या बळा आदी कृपे वरवीं देवसराच्या ताळण्याचेर संवसाराच्या बोलवण्याचेर आनी कुडीच्या 11 बोडण्याचेर जैत वरच्याक आमा पासून जिसू लागीं विनंती कर प्रार्थुया महिमवंत धर्मदूतांनी रक्त साक्षा बागे उजुतात देवा तुवें जेजू समोग जायत्या वांटलाय तूं समोग आमच्या काळजांनी तूं सडय पथकाचे आनी स्वार्थाचे वाटो सांडून माय मोगाचे रस्ते दुरूंक आमकां बोवाळांनी गठाय दी कश्ट अळकळी मदें निराशेन आनी बेसरायंत तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवन दी अशी ह्या जिणयेच्या पयणांत शबित्यान सुमकोन सगळीं देवा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक निरंतर आराधन करूंक आमी पवशी कर क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं एकडी बरदोळे दांपी आमच्या हात आमच्या अर्दाचे दवरया सांजुता तेवारी फात लाभलेल्या बऱ्यापणाक देवाक आमी अर्गां दिवया 7 जाणां मागो लोपकार पावस जाल्ल्या पासून एकल्या काजराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या पासून एकल्याची वर्द बऱ्यान जाल्ल्या पासून तेका बरें काम फावो जाल्ल्या पासून एकल्याची गुमटेची सिरेची तकलेची दूख गूण जाल्ल्या पासून एकल्याच्या कुशीची दूख गूण जाल्ल्या पासून एकल्याक रीण फारीक करूंक पात्रान सकत फावो जाल्ल्या पासून तेका जर बरें काम फावो केल्ल्याक एकल्या दिल्ले पयशे फाटी मेळिल्ल्याक एकल्याची IELTS एग्जाम पास जाल्ल्या पासून 8 जाणांक बरी भलायकी फावो जाल्ल्या पासून तशेंच 17 जाणां मागलो उपकार विविध रितींनी फावो जाल्ल्या पासून अर्गां दितात तांचे संगत आमचे अर्गां गोंतया सर्गीच्या बापाक निरंतर आमी अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमिया जेजू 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 वंदन तुका सुमिया जेजू वंदन तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 मगळ सुमिया सांजू देवारी फात आमचे दया दखून आमचे तुवें भरपूर आशिर्वादांक उतरल्या पासून आमगलेले मागणे ऐकून आमकां सगळ्या बेसवांनी बोलले
केल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिता सुमया अर्गां तुका सुमयाची जोगडाप तुका सुमयाची जोरादान तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 सर्गींचे बापा जेजू क्रिस्त ते आमकां नव्यान जिनीत करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्याक बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां सर्गींचे दिता बापा तुज्या पवित्र सभेन बऱ्या गोळेच्या जतनेन आमकां सांबाळिल्ल्याक बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा ह्या नव्याच्या कुटुंबा भगवंता देवाच्या मसतींत वेदोळस केले आनी मुखार करूंक कुशवेले उपकारा पासत बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां बापा दिता तुवें तुजे ते पती दिल्या सुखान आसतना कुमोग केल्ल्याक आनी कश्टांनी राश सांबाळून धरलेल्याक बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुवें तुज्या विवेक मोगान आमकां पातकातां सुटका दिल्या दुबो वेळी मती गुसवाड दिल्या आनी कधी दुखीने आमकां बसवण दिल्याक बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुज्या एकल्याच जनीत पुता जेजूचे नवे तुवें देव सरार्थ तेलेल्या आनी बिजूर काळजाच्या पवित्र आत्म्या दिवच्या गठ्यान भरलेल्याक बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां ह्या दिता पुंथळा सांजुदाच्या भक्तिकाची मागणी ऐकून तांची गंध बेजाराय पयस केल्ल्या खातीर बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां हे दिता भगवंत सगळ्या सांजुदा मुखांत आमची जायती अजापां केल्ल्या खातीर बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां दिता सांजुदाच्या मजतीन ह्या पुंथळा सभार प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां सांजुदा दिता. मुखांत आमी मागले सर तुज्या कुशा प्रमाणे वेळा काळा तिकीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर बापा भगवंत तद्द मारिफात आमी तुका अर्गां आमी सर दिता. सांगाता मेळो सुमेर शिकलेल्या मागणे भक्तीन हांगा सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमकां शितांव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार मगर बाबडीन आमच्या पिडेस भोंवणा पासून देवा लागीं आमी विशेश करून आमी मागया सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्पर पिडेस आमच्या बाबडीची कस चळू करी आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्पर पिडेस तांची सेवा करच्या समर्पीत जाल्ल्या धाकट्या नरसां सेवकांक पाव आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्पर सकड पिडेस ताळणे आनी पातकांतली निवार आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्पर तुजे मनेर येदवरच्या पिडेस्तां जिविताची बत्ती भलायकी कुडी आत्म्याची गठाय दी आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्गींच्या बापायच्या दिसा आमी आयकले आमच्या बाबणीची सत समाजारी कन सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिनियत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान हवो करी आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरले ते आमी तुका समर्पण दिता तुजी कुशी वयतर ती सर ते सवा तुज्यारी कर म्हूण मागता आयक आमचें प्रार्थना येसू मगळ बापा गांवांत तशें पर गांवांत फावो ते काम नासतना कुस्तूच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूळट कर तांकां बरें काम फावो कर तांची जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थना येसू दयाळ बापा फावो तिची संगातीन वा संगाती मेळनासतना कुस्तूच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांकां जी बरी जिनी संगाती वा संगातीन मेळोन बरें कुटुंबाची विचेवचे देणे फावो कर म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस परा भुरग्याचे देणे आशिल्ल्या सर काजरी जोड्यांची विरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचे देणे तांकां फावो करनाचो कुटुंबा संतोश चडय म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थना झुजाचें येसू वातावरण रशिया आनी युक्रेन राष्ट्रांमध्ये शांती समाधानाचें राजस्थापन जावं दी आनी आमच्या भारतांत शांती समाधानाचें राज अख्ख्या संवसारांत शांतीचें समाधानाचें राजस्थापन जावन लोकांक माया मोगान एकवटान एकामेकाची इशें कर म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थना येसू मरी पिटेस भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमार आनी एका गोळदीचे माय नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता आमी बदे शिवेची बाळकां ह्या तुकाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता तर तुमचे शके ते तुजे काकूळ आमचेर परती आनी बदेशे उपरांत तुजे कुसलें सुदी पळ जेजूक आमकां दाखय हे देळ आनी मगडे दिलो बी अहंकार मरये मगळ बाबडी नोपिडेस आमच्या बाबडी सोड आसकड्या तांचे बऱ्या भलायके बसून तीन दादीची ससाई मागून सांगाता म्हणया महिमा तुका सरपदवेदरा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता आमच्या जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सेम घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गुण करून तुवें कुशिवेली महिमा तुका देवा पवित्र आत्मे आमच्या बसवण धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया बोदयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तांनी आनी मोतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कुस्तूच्या तुज्या साकराणी साकरणीचे दयाळ दिश्ट घाल तुवें रसुल्ल्यान तांकां नवो जीव दिवच्यो आबरीत कर अशें पातकणी तळ जावन पिडेशिड्यांतले गुण जावं विगेस्त आनी भलायकी जुडोवन फोव कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सुमीचे नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्गांनी संसार सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो प्रार्थुया बोदयाळ सुमया बाबताच्या बुजवणदारा तुजी मेतमेनांतली दयाळ आमी मागता पिडेशिडेन कुस्तूच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडे सदां समाधानान सांबाळून दीत एकामेका सुख समजणी माराबैत पयस करून एकामेका काळजातान बगसून जिव तांकां तूं आदार दी आपल्या कस्तावरी सुदारून
तुझे देन तांकां आपण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी दासांच्या संगात राव, तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेस दान सुखार दिवन दीत. जो चेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसूं. सर्वेस्पोर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मोकळाचो प्रकाश तुमचेर फांको. तो तुमकां माई पासन कुळतीन वागो. दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवा सकलोच भो जेजू ख्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसारा पर्यंत आमच्या संगात आसा. तो तुमचे सवय रावन तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखण करूं. देवा पवित्र आत्म्या जेजूचे जावं उजवाडान भरलें. तो तुमचे ते आसचे सर वायट भस्म रडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोकळ बापणी थोडी मिनटां सक्रामेंताचें आराधन करया. आमी आमकां सुमी समर्पण दिवया आनी कुडी आत्म्याची बरी बरी भलायकी ताचेर आमी जोड घेवया. आराधनाचें गीत आमी गावया. अर्पण करता नमस्कार हालेलुया. हात उभारी आमचो समय आमच्या मध्ये असा. हालेलुया हालेलुया. समयाची स्तुती करूया, काळजात जाऊन आराधना करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. निरंतर हालेलुया. आमचो समय आमच्या मध्ये असा. या समयाक आमी आराधना करूया, काळजात जाऊन आराधना करूया, काळजात स्तुती करूया, काळजात आताची स्तुती करूया.
हालेलुया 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 अर्गा तुका सुमिया जेजू गुलाब तुका सुमिया जेजू आराधना तुका सुमिया जेजू सगळे काळसा तुका वंदिता तुका आराधना करता तू वरतो देव हकुलदार देव देव तू अब्राम असो देव तू इसाक असो देव तू जाकोब असो सगळ्या मनुष्याकडे असो देव सरपंच तुझ्या नावाक सर पडतात सर राष्ट्र तुझ्या नावाक सर पडतात पुढे दोंगर तुझे महिमा करतात तुझी स्तुती करतात दर्यो वाऱ्या वादळ सगळे तुझ्या नावाची स्तुती करतात तुझे उतराई करतात सूर्य आणि चंद्रेम तुझ्या नावाची स्तुती करतात सूर्यस्परा सगळ्या जीव्य संगता सगळ्या प्राणी संगता सगळ्या सुकण्या संगता सगळ्या मनुष्यकुळाच्या सगळ्या संसाराच्या जीव्य संगता सर्गीच्या आंजा दूता संगता सगळ्याच्या सर्व आंजबडव्या संगता तुझी स्तुती करता हो सोमिया तुका आराधन करता तुका सवयमा तुका सवाराधन उगलाप हालेलुया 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 अर्गां तुका सुमिया जेजू ओगलाप तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. खुशा मुगल भावानो बहिणीनो देवाचें उतर आयच्या दिसा आमी आयकलें आमच्या बापा मागणें न्ही गे वय गे आयकलें गे ना आयकलें ह्या आमच्या बापा मागण्यांत एक सुरिलो वांटो कसलो सुरिलो वांटो हांवें इतलो बरो सेरमांव दिलो देवाची स्तुती करचे न्ही गे आमच्या बापा तुमच्या बापा गे आमच्या बापा सर्गीच्या सर्ग संसार सोदनी तूं तुझे नाव पवित्र जावं देवाचें नाव व्यर्थ काडचें न्ही देवाचें नाव पवित्र जावं तुझें राज्य तुझें राज्य ह्या संवसारांत येवं कसलें राज्य कितलें बरें आमच्या मागणें वता कितलें बरें कसलें राज्य सोम्याचें राज्य कसलें शांतीचें मोगाचें भोगसणेचें सोडधोडीचें मागीर क्रिस्तरायाच्या परबेच्या दिसा महाप्रार्थनांत आमी गायता महाप्रार्थनांत हांगासर एवकरिस्तीक महाप्रार्थनांत गायता राज्य सताचें राज्य नितीचें राज्य मोगाचें राज्य सेवेचें आनी राज्य स्वस्थकायेचें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देवान बरें हात दिल्ले सगळीं उबा रावल्यात देवान बरें तुमकां हात दिल्यात म्हूण बघता जाल्यार हे आतां तुमी जायतें बरें येयलां वाचलां आनी देवान जायतें बरें केलां म्हूण बघता जाल्यार हात उबा राव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. अर्गां जेजू अर्गां उगलाब जेजू उगलाब जेजू, स्तुती जेजू स्तुती जेजू, आराधन जेजू आराधन जेजू, हालेलुया Hallelujah. हालेलुया मगळ भावनो भयणीनो पळया राज्य सताचें राज्य निती तुजें राज्य हांगासर आमच्या आतां साधुनीक समाजान कसलें राज्य आसा राज्य स्वार्थाचें राज्य मोस्त्राचें राज्य हग्याचें कुसडेपणाचें असताचें अनितीचें राज्य ह्या संवसारांत आसा आमी मागोवंक जाय तें सताचें राज्य उंचाक जायते फावटी आमचे बापा मागणी म्हळ्यार हें पुरो आमी नियाळ्ळां गे नियाळ्ळां गे हें पुरो ना आमच्या बापा मागणे डम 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 AK-47 गुळे घाल्ले बरी घाल्यात डिम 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 तुझे राज्य तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत कसली खुशी देवाची कसली खुशी हां पुरो बरें आहलें हें मात गोत्तू ना
कसली खुशी. आईस्क्रीम कोणची हा बिचाक वेची. जेजू म्हणटा ही म्हज्या बापाची खुशी. कसली खुशी. आपणाच्या ताब्यान दिल्ल्या एकल्याक सहित ओगडाय नये सगळ्यांकी सास्तीक जिवीत मेळसय. सासनाच्या राज्यांत सर्वेस्परासवे जियसय. ही जावन आसा देवाची खुशी. ती खुशी संवसारांत जायची. आमी हर एकल्यांनी सर्गेच्या रासांत वचसय. तेर चल्ल्या उपरांत काय म्हणटा आमी हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बोगशी. हेम कोणाच्या उद्यांतले आमकां निवार. सुमय सत्म्या चड कर्ण तुज्या काकुळतेची आ काकुळतेची अति गरज आसल्यांक सर्गार वन पावय. ही जावन आसा देवाची खुशी सर्गेचें जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पुणे मुणी चिंतलांगी तुम्ही आमचे बाबा म्हणटा नाही बरा. देखून पयलो वांटो पळया देवाची स्तुती करचो. काळजांत सर्वेस्पराची स्तुती कर. हे पृथ्वे सर्जानांगानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. तुम्ही राष्ट्रानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. तुम्ही संद्रेमा तुम्ही सूर्या सर्वेस्पराची स्तुती करा. तुम्ही गुडे दोंगरानो नोया बायानो तुम्ही उदकानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. जे मगच्या भाव भयणीनो देखून आमी सगळीं उबी रावया. सुरेशपाची स्तुती करया. गीत गावन ताची स्तुती करया. ताळयो भेटून ताळयो भेटून स्तुती करूया येशूच्या मानागती. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया गाऊया. हात उभार. गाऊया स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या नामागती. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. आमच्या गती तो कुरसार मेलो. कुरसार मेलो पातकाचो मोग ताणें केलो. आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातकांत म्हाका मुक्त केलो. स्तुती ताची गावच्या तायार जालो. पातकांत म्हाका मुक्त केलो. स्तुती ताची गावच्या तायार केलो. गीत गावन स्तुती करूया येशूच्या मानागती. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गाऊया गाऊया
गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हल्लेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती हालेलुया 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 अर्गां तुका सुमयांची जोगळाप तुका सुमयांची द्वारा दान तुका सुमयांची हालेलुया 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 येशुवे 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 आराधना येशुवे स्तोत्र जेजू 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 दाविदाचा पुत्र हालेलुया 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 praise you Jesus love you Jesus thank you Jesus adore you Jesus praise you Jesus adore you Jesus thank you Jesus love you Jesus येशुवे येशुवे आराधना येशुवे स्तोत्र हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan tuka sumiyan Jesu. Ergan tuka Oglap tuka sumiyan Jesu. Oglap tuka Aradan tuka sumiyan Jesu. Aradan tuka Hallelujah. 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 Boshi आम्ही एगडी बोर सुमिया पडे हांगासर सुमियामच्या मध्ये हांगासर आसा सुमिया मुखार आमी येवंक पावो न्ही देवाचें उतर म्हणटा जशी आमची पातकां बगशीत हांव तशी आमची पातकां बगोस पळया एक वांटो आनी एक वांटो आमच्या बापा सर्गींच्या आमचो दीस पडतो ग्रास आज मुखां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बगशीत हांव तशी आमची पातकां बगोस आमी सुकलेल्या बगशीत हांव गी हां म्हजे सुनेन कांय सूख केली जाल्यार सुने बगशीत हांव बगशीतली माय आसा जाल्यार व्हेरी गूड बगशीनातलें आसा जाल्यार मायन सूख केली जाल्यार बगशीनातली सून आसा गी आसा पुतान सूख केली जाल्यार बगशीनातलो बापूय आसा गी धुवेन सूख केली जाल्यार बगशीनातली आवय आसा गी भुरग्यांनी सूख केल्यार बगशीनातली आवय बापूय आसात गी थोडी बडी मुखार बगता आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबाच्यांक थोडे बडी बगशीत हांव आमी आमच्या सेस्माऱ्या बगशीत हांव पूण थोडे बोटी आमच्या लागशिल्ल्यां बगसूंक कस जाता आमच्या दुस्मानां बगसूंक कस जातात तर आमकां देव बगशीता गे जर तर आमी हेरांची पातकां बगशीन हांव तर देवाचें उतर म्हणटा आयच्या दिसा हेरांची पातकां आमी बगशीन हांव तर आमची पातकां देव बगशीवचो ना कितलेंय खुमसार जा कितलेंय तूं पातकाचें प्राजीत कर जर तर तूं हेरांची पातकां बगसूंक फाटीं सरताय हेरांच्यो सुखी बगसूंक तूं फाटीं सरताय जाल्यार देव तुजी पातकां बगसूंचो ना स्वस्थ देखून आमच्या बापा मागणें आमच्या जिवितांत सुफळ जायना व्यर्थ व्यर्थ सांगलें आमच्या बापा मागणें कळ्ळें बगसून शिकयचें बगशीचें एकडे बोरदोळे दांपी आमी सुमिराच्या बगसणे मागी आमी जायते पोटी आमची मागणी आयकूंक आज थोडे पोटी आमचे पातकी जिवीत अडकळ जाता देवानी आमचो मदलो संबंध तो रुता करूंक पातक म्हणलो एक पातक म्हणलें एक फातर आमच्या वाटे अडकळ जाता पातकाची दूख धरया आमी बगसणे मागया खरेंच म्हज्या काळार आमी आसांव म्हणया बोगस समया म्हजी पातकां तूं बोगस बोगस सोम्या पातकां म्हजी बोगस कथा म्हणया बोगस सोम्या पातकां म्हजी बोगस राग केलो सोम्या मसोर केलो कपटपण मतीन धरलें खबरो केल्यो हेरां विशान वायट उलयलें हेरांचें नांव पाड केलें हेरांक दूख येयलें ह्या मुखांतर तुका दूख दिलां सोम्या बक्षी म्हूण मागता हांव बोगस सोम्या बोगस सोम्या पातकां म्हजी बोगस बोगस सोम्या पातकां म्हजी देवाचें उतर आयकलें सोम्या
पूण ते देवाचे उतर मेरेर पडलेल्या बिया बरी जालें देवाचे उतर आयकूंक गेलो सोम्या देवाचे उतर तें कडपी सुवातेर पडलेल्या बिया बरी जावं पावलें देवाचे उतर आयकूंक गेलो सोम्या संवसारी राठावळीच्या कश्टामध्ये कांट्या झडकुटामध्ये पडलेल्या बिया बरी तें जालें फळ दिवंक शकूंक ना व्यर्थ केलें देवाचें उतर हांवें निर्फळ केलें देवाचें उतर आनी देवाचें उतरां अखमान केल्ल्या हांवें म्हजें जिवीत होगडायलें सोम्या बोक्षी म्हूण मागता बोक्षी बोगो सोम्या बोगो सोम्या बदका मुझी बोगो बोगो सोम्या बदका मुझी बोगो जायती मागणी उबारल्या सोम्या ल्हानपणांतून येदोळपर्यंत जायती मागणी उबारल्यांत पूण ती मागणी तुजें तें पावोवंक नात कित्याक म्हजें मागणें तें तुज्या हाजार विणें जाल्लें तें मागणें तुज्या हाजेर विणें केल्लें तें मागण्यांत तूं नातुल्लोय सोम्या तें मागणें स्वार्थाचें तें मागणें मोसराचें तें मागणें म्हज्या फायद्याचें हांवें भेटयल्लें तें जावं पावलें वोंटाची स्तुती न्ही काळजाची स्तुती फकत वोंटाचे स्तुतेन हांवें मागणें केलें तें तुका पावोवंक ना देखून हांवें त्या मागणेचो फळ जोडूंक ना निर्फळ जालें तें मागणें म्हज्या मोगाच्या सोम्या म्हाका बक्षी जायते फावटी हांवें आमच्या बापा म्हणलें मागणें हांवें म्हणा तुवें शिकयलेलें मागणें तें पूण ताचो अर्थ म्हाका कळीत ना त्या मागण्या प्रमाणे म्हजें जिवीत हांवें रुतां करूंक ना त्या मागण्या सरी जाल्लें जिवीत हांव जिवंक ना देखून म्हजें मागणें तें व्यर्थ जालें निर्फळ जालें सोम्या आज म्हज्या मागण्याक निर्फळ जावं कारण हांव ती सफळ करूंक शकना सोम्या ह्या सगळ्या पातकांची दूख धरता बोगसाण्या मागोन म्हणटा सोम्या बोगो सोम्या पातका मुची बोगो आमचे हात अर्ध्यात बडोवन म्हणया बोगो सोम्या पातका मुची बोगो बाबडी नो आमचे समर्पण करया हे वक्ता आता जगेसातून पायाच्या नक्षेपर्यंत सगळी आमची जिवी सोमयाच्या पांयांतळ समर्पण दिवया इजाया प्रवादी म्हणटा देवाचें उतर चिवें आनी क्रियात्मक तें करें तें चिवें कित्याक बमी पडलेलो पावस निर्फळ जायना तशें देवाच्या तोंडान तो भायर सरता तें उतर निर्फळ जायना देखून देवाचें उतर म्हणटा ये तुमी कश्ट केल्यानो वचन ववेतेल्यानो हांव तुमकां विशव दितां ये तुमी कश्टून आसात विविध रितीच्या पिडेन वळख जाल्लीं आसात विविध रितीच्या समस्या बली जाल्लीं आसात ये तुमी म्हजे सरसी आनी हांव तुमकां विशव दितलो म्हणलो सोमी तुमकां आदार दिता कृपा दिता सकत दिता बळ दिता हे समय लागीं येवया तुमच्या माताच्या केंसांतून पांयाच्या नक्षे पर्यंत आसली सगळी दूख कंत बेजाराई सगळे समस्ये सुमेच्या पांयांतळ तुमी समर्पया सुमी तुमचेर आशिर्वाद घालतलो तुमचे मागणे निर्फळ जावंक सोडी नाकात देवाचें उतर तें क्रियात्मक जावंक सोडा ते निर्फळ जावंक सोडी नाकात तुमची मागणी निर्फळ जावंक सोडी नाकात सुमी मुखार उबारा सगळी तुमचे कश्ट कंत दूख बेजाराय तुमचे सर्व आकांत तुमचे भुरगीं बाळां तुमचे परगांवांत आसलेले भाव भयणी तुमचे खाम तुमचो धंदो जे कितें आसा सगळें सुमेच्या पांयांतळ समर्पया सुमी तुमकां आशिर्वाद दिता सुमी तुमकां बेसवांनी भरता देखून सुमया मुखार आमी भुरगीं ताजी अस्कत भुरगीं अस्कत बाळां आमी तुजें बाळ सुमया तुजें बाळ तुमी म्हाका वाट दाखय तूं म्हाका तुजे कृपेन बर तुजे बेसवांनी बर सुमया आशिर्वादी म्हूण मागया तुजें बाळ सुमया तुजें बाळ सोम्या हांव तुजें बाळ अरे दीस आनी अरे घडी गूण करची सकत तुजें तान बघता ती सकत म्हाका लाभय तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या अरे एक दीस अरे एक घडी अरे दीस गुण करची सकत भोवता तुझे बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं तुझे संगी राव वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या राख म्हाका तूं
म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी राव राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या हालेलुया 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 आतोबात हालेलुया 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 आमच्या दुपारी आमचो सोमी आमच्या मध्ये असा सर्व मुलं मारतेल्यान तो कान दिता कष्ट नसतांक संपडलेल्यान तो आधार दिता सुडका दिता सोडवून दिता सोमी अगलो मारिया हालेलुया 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 अर्गां तुका सोमिया जेजू गुलाब तुका सोमिया जेजू आराधना तुका सोमिया जेजू मंगळ सोमिया सगळे भक्तांचे भरपूर आशीर्वाद घाल तुझी गुण करचे देवी सगळ्यांच्या शिराशिरान वळे तुझ्या पवित्र गशणून तळक तुझ्या नावांत का बरे तुझ्या नावांत का गुण कर सर्व वाईट सगळ्यांचे कोडे सगळ्यांचे देवसराच्या नाट्या तळण्यातले माठ मंत्रांतले पितीस म्हणा नगरी वार सोमिया तुझ्या नावांत का आधार तुझ्या नावांत का कृपा लाभय विविध ते सवांग घेऊन असते अंगस राहिलेल्या सर्व भक्तिकां तुझ्या बेसवानी पर सोमिया या माध्यम मुखांतर हे आराधन करतले हर एकल्या भक्तिकांक तुझे कृपेचे बेसाव होत गुण करचे देवी सगळ्यांच्या शिराशिरान वळे तुझे पवित्र गशण तंग गुण कर सोमिया आधार दी कृपा लाभय सोमिया सगळं लाभय सोमिया आपड जेजो आपड जेजो टच देम heal them lord hallelujah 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 have mercy on us lord touch us heal us lord आपण गुण कर सोमिया मोठे गुण पडेस येसुवे hallelujah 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 praise the lord Praise the Lord. Argan Jesu, Oglam Jesu, Stuti Jesu, Aradan Jesu, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. मगर बाबरी नो इकडी बोर आमच्या आतमच्या तकलेचे दवरया पवित्रत्म्याची मजत मागया पवित्रत्म्या आमचे ते देवानी म्हूण मागा इकडी बोर दोळे दांपा पेंतेकोस्त ती एक दृश्य मती काडा मोरी आनी अपोस्तल ती दारां दांपोवन भितर आसली रुमा भितर कुडा भितर ती बियल्ली ती कावचिल्ली ती गंगल जाल्ली ती देदस्पर जाल्ली हे संदर्भार पवित्रत्मा उज्या रुपी तांचेर देंवन ता भियान तप्ततल्या तांकां धैर्य दिता अस्कस जाल्ल्यान तांकां बोळ दिता कंदी दुखीन आसलेल्या तांकां बरवसो दिता आनी तांचें जिवीत संतोशान बदलता ते धैर्यादीक जातात दारां उक्ती जावन भायर येतात देवळांत उबे रावतात सिनोगांनी उबे रावतात पेंटेसलान उबे रावतात देवाची स्तुती परगट करतात देवाचें नांव परगट करतात ती वर्ती दया वर्ती सकत तांचें तें फावो जाता ती पवित्रत्म्याची सकत आमचें तें देवन येवन दी म्हूण मागया आमच्या माथ्याच्या केसांतल्यान पांयाच्या नाक्षे पर्यंत सुरेस्पराती ती पवित्र सकत आमचें देवय पवित्रत्म्या आमचें देवय पवित्रत्म्या आमचें देवाने तुजी गुण करची ती सकत आमच्या शिराशिरान वळे तुजे पवित्र गशणूत आमकां तुनी तळ कर देवाने पवित्रत्म्या तुजे सक्तेन आमकां बरोवंक घे धैर्यान आमकां बरोवंक घे कुरपेन आमकां बरोवंक घे तुज्या फळांनी आमकां नेटोवंक घे तुजे देण्यानी आमकां बरोवंक घे देवाने पवित्रत्म्या सर वायट सक्तेतान कोटे सक्तेतान देवसराच्या नाट्या तळण्यातान माट बदरातान पितेसपणांतान आमकां निवारूंक घे पवित्रत्म्या देवगावने तुका महिमा तुका आराधनाक अगळाप हातू बारया हालेलुया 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 ओला मारा हालेलुया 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 देवाने पवित्रात्म्या अभिषेक कर तुझे कृपेच्या बेसवानी भर आमच्या मुखलेर आमकां वाटतं काही पवित्रात्म्या आमच्या फाटल्यार आमचे संरक्षण कर आमच्या मुखलेर आमकां सांगात आमच्या वैरावर आशीर्वाद दी देवाने पवित्र अभिषेक कर तुझे कृपेच्या बेसवानी भर आपड आपड गुण करचे जो टच अस हील अस लॉर्ड हालेलुया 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 शदक बल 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 शंदक बलंदलैया हाला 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 शदल बल शदल बलंदलै हालेलुया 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 पवित्रत्म्याची मखणी आमी करता 2 लाईन कर तुमी हांगासर येवचें हे संदर्भार पवित्रत्म्याची गीत आमी गावया
आमच्या मध्ये तुका आमचे मोदे तुझे सक्तीन आमकां बोल तुझे सक्तीन आमकां बोल राव तू आमचे सवे राव तू आमचे हालेलुया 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 शादाला बाला बाला बा हालेलुया शादाला बलंदलया ला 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 हालेलुया निरंतर हालेलुया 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 अर्गांतु का सुमिया जेजू ग्लाब तुका सुमिया जेजू आराधना तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 जेजू सौम्या आमच्या देवा तू कसा आराधा जेजू सौम्या जेजू देवा तू कसा आराधा स्तुती करता होकळीक दिता नमान करता जेजू देवा देव तूं आमचो जेजू सौम्य आमच्या वैजा गुण कर आमकां पिडे शिडेंतली कश्टानश्टांतली आकांतांतली निवार जेजू सुडका लाभय जेजू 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 सौम्या सुडका लाभय हालेलुया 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 अर्गांतुका सुमिया जेजू अर्गांतुका सुमिया जेजू दुबार निट्टा दुबारी आम्ही अर्गांतुका सुमिया जेजू अर्गांतुका सुमिया ओगलातुका सुमिया जेजू आराधनतुका सुमिया जेजू वंदनतुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 सुमयाचे आजारपण आमी बगलें जाल्यार सुमयाक पळयल्लो अनुभव आमकां जालो जाल्यार जोरान ताळयो पडोवन दाखयन वाचूया जोरान प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड सुमयाचो आशीर्वाद घेवन गावया गीत येद्या वडा सक्रमेंता
वाळटा तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाळता आमेन. प्रार्थूया ये देवा या विचित्र संग्रामांतका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडून फळ सदांच आमचे देमबगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्तेरां मान करून देन आमकां वो कर. अशें तुजें उतर आयकूं आमची काळजां सदां साहिती दवरूंक सद्या आनी कलत्या काळजाचें जावं तुजें उतर आयकून तें उतर आमच्या जिवितांत क्रियात्मक आनी खरें करूंक आमकां आदार दी. आमची दिसपट्टी मागणी तुका उबारतना खऱ्या काळजाची मागणी ती जावं दी. ओटांची स्तुती न्ही आसतना बगार काळजाचे अत्रे तुज्या मुखार पावोवन दी आनी आमची मागणी सगळी सुफळ जावं दीत. जो चेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. उबी रावया. तीन उरले आमी म्हणया सदैव जावं समयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें नांव. आमच्या दुबाऱ्या सगळीं देवान आमकां सोबी साथ दिल्यात देवाचो उलोव देवाक अर्गां दिवन आमी म्हणया सदैव जावं समयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं समयाचें आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सदैव जावं समयाचें नांव. आतां आनी सदां हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. जेवणाचेर आशीर्वाद आमी प्रती मागया. सुमेचे नावी आमचो आदार सर्वेस पाव तुमचे सवय आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा आमी तुका अर्गांदी जावं मंगळाराच्या दिसा पासून भगवंतात देवा समर्पिल्ल्या दिसा पासून ह्या पुंताळा पासून तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या जरपणांत मिसाचें बलिदान भेटोवंक नवेन करूंक आनी सक्रामेंताच्या आशिर्वादा मुखांतर कुडयेत्मेची भलायकी जोडूंक फोव केल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. हें जेवण आतां जेवंक कांय जाल्या हे जेवणाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल. जेवण तयार केल्ल्या मदर तेरेसा वाड्याकारांचेर तांकां साकर दिल्या सुमेज तांचे भरपूर आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करून केल्ल्या फुलांची पाकळी दिवन आदार दिल्या सुमेज दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण सेवतल्या आमच्या सुमेज तांचेर आशिर्वाद घाल. हें जेवण खंडीत आमच्या कुडीच्या वाडावळीक उपकारता तशेंच आत्म्याच्या वाडावळीक उपकारता तसल्या कणा खातीर निरंतर वावरिशें कर म्हूण आमी मागता. हें मागता तुज्या पवित्र नांवान जो जे ते रास करताय ससनाच्या ससनाक परत येवच्या मंगळारा सांगाता मेळया. तुमी समेस्तांनी दादोशी जेवण जेवचें तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. निमाणें गीत आमी गावचें. तुजी साखरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय ससांचुका पावच्या तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दुनिया अर्गां तुका अर्गां तुका अर्गां
तुका आता आनी सना मोगाळ पुता सोवे अवगार मोरी आशीर्वादी वांगा भगीन दुसऱ्याचे गुरुवेन येवप आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो तुमी जाणांत सांजुदाच्या पुणतळ भोव पवित्र तळ तुमची ते सवां तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता. कोरोनाच्या आकांताच्या काळात तावन निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायतें बरेंपण तुमकां फोव जालां. ह्या बरेपणा स्वरूपकार जावन ह्या पुणतळ समूख करूंक तुमकां उलो दिता. ह्या पुणतळार जायतीं प्रगतीचीं कामां जावचीं आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशयता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करा म्हूण विनंती करता. आमची इस्कला सुवाव जावंक आसा ह्या पुणतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळें तुमच्या उदारमनाच्या कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता. देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकावंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत. हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करना तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर म्हाका विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं.